हांव आसा वरकटो सांगे भागाक आनी आतां पळयतात तुमी म्हाज्या फाटल्याच्यान एक कार आनी एक स्कुटरीचे भितर अपघात जाल्लो आसा। सदैवान कोणाक काय मार लागना, पूण हांगा ही एरिया पळोवंक शकतात तुमी। ही दांड टू वरकटो हो रस्तो आसा आनी हांगा 3 रस्ते आसा आनी तिनूय रस्त्याचे हांगच्यान समज मुखार गेले जाल्यार खंयच स्पीड ब्रेकर ना। तशेंच मदीक शाळा आसा थंय सुद्दां स्पीड ब्रेकर ना। इवन जे हांगचे स्थानिक लोक आसा तेणी कितलेदाच हे जे कावन्सिलर आसा स्थानिक कावन्सिलर इकबाल सय्यद ते कितलेदाच सांगले तरी सुद्दां अजून पर्यंत हांगा स्पीड ब्रेकर येना। तेंच्या म्हणण्या प्रमाणे ती तेणी खंय तरी पास जावन येयल्ली आसा। आतां पावस सुरू जालो तरी सुद्दां स्पीड ब्रेकर पण ना सांगले जाल्यार सुद्दां आतां पळोवंक शकतात हांगा अपघात जाला। अशेंच आतां कितलेशेच अपघात हे रस्त्याक जाल्ले आसा आनी लोकांचो जीव बी गेल्लो आसा हांगा पडोन, तरी सुद्दां अजून पर्यंत हांगा स्पीड ब्रेकर जायना। सो स्थानिकाची मागणी आसा की जाता तितले बेगीन हांगा स्पीड ब्रेकर घालचे, जेणे हे जे व्हडले व्हडले कंटेनर येता या जे बाकीचे व्हडल्यो व्हडल्यो गाडी येता, इवन डेमार वचपाचो रस्तो आसा, ट्युरिस्टांचो वचपाचो रस्तो आसा, थंय अशे अपघात जावपाना आनी खंय तरी लोकांक इंजरी जावपाना आनी तेंचो जीव वचपाना। हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर।